फॉर द मिडिया एज वेल एज पब्लीक जे कितें आहा तें आता सांगपाकूय वायट दिसता, कित्याक ती उतराय उलोवपाक वायट दिसता. जशें वेंजी सरान सांगला तेका आता वेट करपाचो आनी मागीर फुडलें डिसिजन एज पर लास्ट काल जी प्रेस घेतल्या तितून बी प्लॅन, दॅट बी प्लॅन विल गोइंग टू बी इम्प्लिमेंटेड इफ दिस इज नॉट स्क्रॅप. आयज आमचो दुसरो दीस. म्हाका दिसता हे सरकार भायल्यांचो मोग चड आनी गोंयकाराचो थोडो हें दाखोवन दिता. पयर जी मिटींग जाली आनी तेंच्यांनी जे हें केलें काल आमी निश्चित केल्लोच आसा. पूण आयज पयल्यान पयलीं वेंजी बाब हांगा दुसऱ्या दिसा येयलो तेका पयलीं काळजांसान देव बरें करूं. तुमी पळयलां आसतलें एसेंब्लीन सुद्दां एक दोग तीग जाण विरेश हो आनी आमचो विजय बाब हेंच्यांनी गोंयकारा खातीर गोंयकार म्हण कितें आसचें हें हेंच्यांनी दाखोवन दिल्लें आसा. सीएमान वर्ड दिला म्हणटा. वर्ड हो इंग्लिशीन उतार हें आमच्या गोंयकारांक आसता. उतार हें महालक्ष्मी देवळान दिलां तें देवाकूय मानिना तें हांवूय जाणा, कळ्ळें तुका. पूण महालक्ष्मीचो दीस आनी आयज दत्तात्रय 3 तोणाचो तेणी 3 तोणाचो जावच्यो न्हू मुद्दाम क्रिटिसायज करता हांव. ह्या उतराक तेणी पालो दिवन मंडे आमकां सांगला त्या प्रमाणे तेणी मंडे वेंजीच्या उतराक लागून आमी या तेजे कडेन आनी सगळे येतले ही आशा धरता. आनी तेणी मंडे आमकां ठोस आश्वासन दिवचें इतलेंच मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा आमचो बेनावलींचो MLA कॅप्टन वेंजी विएगस. आमचो MLA आमचो हांव वारकाचो आनी तो आमचो करमणीचो. ताका हांव काल जाणता देव बरें करूं म्हणटा. हे हालीं गोंयकारां लागून उलयताय ते यार कोण उलयनाय. गोंयकारां लागून पडे उलयताय ते हेचो हे थोडेच आहाय कळना. एक आमके घेवन भोंवलो एक गळगडे शेडयले आमकां आनी आमकां पत मारले. कोण करेक्ट रेजिनाल्ड लॉरेन्स कळना तुका. हेणे आमकां गडगडे शेडयले ते भाशेन मायकल लोबो आमकां आझाद मैदानां सांगलोलें आमचो रिजायन जातो म्हूण बरोवन दिल्लें. खंय आहा तूं सांगता देव निंदलो ना मायकल रेजिनाल्ड आनी सगळ्यांक सांगता रोदोल्फ तुकाय सांगता तुगे माय गेसो नांव आहलें तुवें नांव पाड गायलें. मायचें नांव पाड गायलें असो कोणाका पयशां लागून कोणाचे हाड माय एकली रावल्या ते एक मिनिस्ट्री देखून दिवना. आज हांव वेंजी सराक थँक्यू म्हणटा आनी सगळे हांव सीएमा कडेन मागोता तूं घाटयांगे सरकार जायच न्हू गोंयकारालो सरकार जावं. तूं गोंयकारां रगोता आहा जाल्यार तूं आमगे प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो. गोंयकारां तो तुका रगोत आहा जाल्यार तूं गोंयकारां हे टॅक्सीवाल्याने वो गोंयकारांनी प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो. आनी हांव जे आमचे बाराबू आहाय तांकां हे सगळे टॅक्सीवाले हेचोय हे पुलिसींक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा ते आमकां राखताय म्हणून. सगल्यांक तुमकां हांव वेंजी सरा विरेश तो आमचो विजय सरदेसाय एल्टन युरी आलेमांव कार्लूस हेका सगल्यांक हांव कालदान देव बरें करूं म्हणटा टॅक्सीवाल्यांच्या नांवान. जालें कितें जाणाय 3 दीस पयलीं 19 तारखेर गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीन एक एक कॉन्फरन्स ऑर्गनायज केले अँड दॅट वॉज चेअर बाय आमचो गोंयचो CM प्रमोद सावंत, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन गुदिनो आनी GCCIचे प्रेसिडेंट आहा मिसीस दोंड तेणी. आनी थंय सांगलें की जर मिटिंगेक ओला उबर रॅपिडो ह्यो कंपनी गोवा मार्स ह्यो कंपनी तेंच्यांनी प्रेस मिटींग केली आनी विजन विकसीत गोंय 2037 ह्या विजनाचेर तेंच्यांनी त्यो सगळ्यो गोश्टी केल्यो. आतां आनी भायर सरताना सीएमाचो एक पोस्ट व्हायरल जालो की वी आर रेडी टू फेस अ क्रिटिसिजम ऑन टॅक्सी इश्यू. म्हणजे तेणी दाखोवन दिलें की आपूण ह्या एग्रिगेटरांक गोंयांत हाडटा आनी डिजिटलायझेशनाच्या नांवाचेर धंदे गोंयकारांक सोंपयता म्हणून. आनी तेन्नाच जो आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहा तेणी एक स्टेटमेंट केलो की ओला उबर बी आमच्या कडेन मिटींगेक आसले आनी आमी ऑलरेडी तांकां प्रमोट करतले आनी तांकां हाडटले म्हणून. आतां विशय आहा गो 2 म्हयन्या पयलीं एक गायडलायन्स हाडली सरकारान गोवा ट्रान्सपोर्ट एग्रिगेटर गायडलायन्स 2025 आनी त्या गायडलायन्सचेर आमचे जे धंदे आहा जे गोंयकारांचे बहुजन समाजाच्या भुमिपुत्रांच्या हातीन आहात ते प्रायव्हेटायझेशन करपाक ट्राय केली आनी ते धंदे प्रायव्हेटायझेशन जावंक फावना. एग्रिगेटर गोंयांत येवंक फावना म्हणून आमी व्हॉयस रेस केली. प्रत्येक गांवांनी प्रत्येक विलेजींनी एक आंदोलन जालो. प्रत्येक टॅक्सीकार प्रत्येक संघटना आपापल्या आमदारांक मेवळी
वॉयस रेस जालो सगळ्या सीएमाच्या पोतान सुद्धा वॉयस पावलो सीएमान कितें सांगलें हो एग्रिगेटर काडला तुमकां नाका स्क्रॅप करता म्हणून आमी ऑब्जेक्शन सजेशनूय दिलें डिपार्टमेंटान आमी जाणा आसले खंय तरी असेंब्लीक जे पावसाळी अधिवेशन जालो जुलय ऑगस्टान तेन्ना हो खंय तरी विशय व्हरतलो आनी थंय सुटावो जातलो म्हणून तर आमच्या ओपोजिशन आमदार आहा तेंच्यांनी व्हडलो वॉयस रेस केलो इश्यू रेस केलो तरी हो डिक्टेटर सरकार जो आहा बीजेपी सरकार त्यांच्यानी खंय आयकलें ना आनी तेंच्यांनी कितें सांगलें 20 ते 25 ऑगस्ट म्हणजे चवथीच्या पयलीं आयज खंय तरी स्टेक होल्डर आनी टॅक्सीकार आनी बाकीचे जे ट्रान्सपोर्ट स्टेक होल्डर आहा तांकां घेतले मिटींग करतले आनी हो इश्यू रिझॉल्व करतले म्हणून सो आतां हो विशय 20 तारखेर टू 25 म्हणजे आमकां टायम दिल्लो तेच्या पयलीं 19 तारखेर तुमी गोवा चेंबर अँड कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीच्या नांवान तुमी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेता मीट घेता प्रेस मीट घेता विजन विकसीत गोंय 2037 म्हणून तुमी फुडले चिंतून एक मिटींग घेता ते मिटींगेक ओला उबर रॅपिडो जे रॅपिडो येतले फाल्यां हे आमचे पायलट जे तुमकां प्रत्येक स्टँडार दिसता जे एक चेपे घालून पाय एक स्टँडार उडोवन जे पायलट दिसता तो हे समाज जातले सो सरकाराक कळना सरकाराक खबर ना हे बहुजन समाज धंदे सोंपतले म्हणून सो सरकारान एक खंयचे दूध टप्पी धोरण अवलंबले 20 तारखेर जर आमकां तुमी आपयतले जाल्यार 19 तारखेर तुमी मिटींग घेतल्यात एग्रिगेटराक आपोवन तुमी आयज आमचे गोंयकारांक घेवन तुमी मिटींग घेवपाक तुमचे टायम ना कॉन्फरन्स घेवपाक टायम ना गोंयकारांक जिते दवरपाक आनी गोंयकारांचे धंदे सांबाळपाक तुमकां टायम ना तुमी आयज एग्रिगेटर प्रमोट करता ही तुच्छ गजाल ही जी गजाल घडना फुडें 2 दीस आमी प्रोटेस्टाक येयले आमी जुंता हजार येयले जुंता हजाराचेर आवाज रेज केलो आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली काल वॉयस रेज करपाक आयज आमी हांगर येयले आयज जशे येयले हांगर तेन्ना अशें कळोन येयलें की आमी मेट्रो ट्रान्सपोर्टाक मेळपाक गेले भितर डिवायडिटी आहले दोन नॉर्थ डिवायडिटी साउथ डिवायडिटी आनी एडीटी मेळ्ळो आमकां तेंचे कडेन आमी डिस्कस केले तुमी गायडलायन्स कशी कितें फ्रेम केल्या काय म्हणून तेंचे कडेन आन्सर नासले ते आमकां गायडलायन्स फ्रेम करतना आमकां कोणा कॉन्फिडन्सान घेवंकूच नासले जर तुमकां जर कॉन्फिडन्सान घेवंक ना जाल्यार डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट जो आहा IAS तेका आनी हो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आहा तेका कितें नॉलेज आहा या धंद्या बद्दल कितें नॉलेज आहा हे एप करून ते धंदे सोंपोवंक सोदता कितें नॉलेज आहा तेंचे कडेन आन्सर नासले सो आतां हे करता कोण हे सरकार धंदे सोंपोवपाची गजाली ज्यो करता तेका आमी उगी केन्नाच रावचे ना हे धंदे आमचे गोंयकाराचे निजाचे धंदे जे टुरिझम चालू जाले आमी टुरिझम स्टेक होल्डर म्हणून हो धंदे वाडयले आनी हे धंदे इतके ग्रोथ केले आनी एज्युकेटेड भुरग्यांच्या हातीन हे धंदे दवरले आतां आमी ऑलमोस्ट 20-25 वर्सां जाली ह्या धंद्यान आहा आमी सुशिक्षीत हाव डन माय पोस्ट ग्रॅज्युएशन आनी आतां आमची जी नेक्स्ट जनरेशन आहा इंजिनियरींग केल्ले ग्रॅज्युएशन केल्ले भुरगे ह्या धंद्यान येता फाल्यां जर हे धंदे आमी गोंयकारांच्या हातीन दवरूंक ना जाल्यार येता ती पुडी आमकां अक्षरशः ताणे मारतले गायच वतले आमच्या जाणट्यांनी गोंयकारांच्या हातीन कसले धंदे दवरूंक ना म्हणून सो तेका लागून ही लढाई आहा आतां म्हाका फक्त एक गोंयचे जनते कडेन म्हाजें एक आव्हान आहा की हे धंदे गोंयकारांच्या हातीन दवरपाक बहुजन समाजाच्या हातीन दवरपाक आमकां तुमी सपोर्ट करूंक जाय आमकां ओपोजिशन आमदार सपोर्ट करतात तशें सरकार सपोर्ट करपाची सरकार बरी बुद्ध घालपाची देवान तरी एक बुद्ध घालपाची आनी हे धंदे आमच्या हातीन दवरपाचे इतकें म्हणून हांव चार उतरां बरोवन हें करता आनी आमचो जो आमदार आहा खूब आमकां लागून तळमळटा आमचो आम आदमी पार्टीचो आमदार वेंजीबाग आमकां लागून तळमळटा तो आयज आमच्या टॅक्सीकारां मदीं येयलो खंय तरी एक सीएमा कडेन आमकां घेवन गेलो आनी खंय तरी एक सुटाव काडपाचो प्रयत्न केलो तो खूब प्रयत्नय करता सो तेच्यात आमी देवाक ते कडेन तरी मागता तेच्या तरी हातींच्यान एक प्रयत्न सफल जावं न्ही म्हणून आनी गोंयकारांचे धंदे जे 70,000 फॅमिली ज्यो बहुजन समाजाच्यो आयज सोंपोवंक पावल्यो आहा जे पायलट रिक्षाकार सोंपोवंक पावल्यो आहा सरकारान खंय तरी रिवायव करून जाल्ले तांकां रिवायव करपाचे आनी धंदे गोंयकारांच्या हातीन दवरपाचे